स्तोत्र 91. देवाच्या गोपान ताच्या भक्ताक आसरो. जो मनीस भोव व्हरत्या देवाक शरणां येता आनी सोर पदवेदाराचे सावळेक बिराड घेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकारीकाराच्या फासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाकां खाल तुका आसरो मेळटलो. रातचे धास्तीचो वो दिसाचो सांडलोल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. काळोखान फिरतले पिडेक वो दनपारचो नाश करतल्या अरिश्टाक तूं भियेचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जाण मरून पडूं, तुज्या उसव्याक 10,000 शेवटून वचूं, तुजे सरशीं कसलेंच वायट पावचें ना. ताचें विस्वाशीपण तुका राखतलें आनी सांबाळटलें. तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता ती तुका दिसतली. सर्वेस्पोर म्हजें शेरण अशें तूं म्हणटाय आनी भोव व्हरत्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय, तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तंबू सरशें पिडा पावचीच ना. खंयच्यानूय तूं वेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. फातराक तुजो पांय आदोल ना जावंक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. सोरपाचेर आनी फुरशांचेर तूं चलतलोय, शिंवाक आनी नागाक तूं मोस्तितलोय. तो मोगान म्हाका चिटकून रावता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. आकांतान हांव ताच्या सांगाता आसतलो. हांव ताका वाटायतलो आनी व्हड करतलो. लांब आवक दिवन ताका धादोशी करतलो. म्हजें तारूण पळोवन ताका फावो करतलो.